नमस्कार, जय शिवराय. आज आम्ही म्हापशेच्यान हिंदू युवा शक्ती आणि स्वराज गोमंतक म्हापसाच्यान आमच्या भावाक रितेशाक अभिनंदन करपाक येयला. आज त्याच्या कार्याचे ताका फळ परत एकदा आनीक मेळ्ळा. सो आम्ही शुभेच्छा दिवपाक येयला ताका की अशेंच त्याचे कार्य फुडें चालू आसचें आणि ज्या प्रमाणे तो एक शिवप्रेमी आसा आणि आमच्या ग्रुपान तो एक्टिवली सदांच आसता. कसले कामाक आमी ताका जर उलो करीत जाल्यार तो सदांच धांवन येता आणि तशीच त्याची फूल फॅमिली आमच्या ग्रुपान मेंबर्स आसा. सो आमकां खूब आयज खोशी भोगता की आमचो एक भाव परत एकदा त्या पदार येवन ह्या कोलवाळ गांवाचे परत एकदा प्रोग्रेसाक त्याचो हातभार लागतलो. म्हणून ताका परत सगळे आमच्या दोन्ही ग्रुपा कडसून स्वराज गोमंतक आणि हिंदू युवा शक्ती कडसून खूब शुभेच्छा. आमी सगळे हांगासर स्वराज गोमंतक तर्फे हांगासर आयिल्ले आसा आमचे अभिनंदन दिवपाक. आयज आमचो एक शिवप्रेमी जो आमच्या वांगडा सदां आसलो आयज सरपंच जाल्लो आसा. तशेंच फाटल्या दिसांनी आमचो अस्नोडकर जो सुकूर हांगासर झेडपी जावन निवडून आयिल्लो आसा. सो म्हणजे रिसंटली ह्या दोन हितून आमच्या झेडपीचो एक आसा जो आमच्या स्वराज गोमंतकान आसलो. तसोच आयज आनीक आमचो मेंबर धडाडीचो ज्या लोकां मदीं आसा, लोकांचें कार्य करपाक आसा आनी खंय तरी तेजो सदांच केन्ना खंयची हिंदू कार्य जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना तो येता. सो आयज आमी झेडपीसून जे एक सरपंच आयलो, एक झेडपी निवडून आयलो. तसोच आतां म्हाका दिसता 27 जे इलेक्शन आसा सो तेन्ना आमच्या भितरलो ग्रुपांतलो कोण तरी एक बरोसो एक आमदार जावपाचो अशी सगळ्यांची इच्छा आसा. सो त्या हितून काम सगळ्यांचें चालू आहा आनी खंयचेय हिंदू कार्याक सगळ्यांचे जो सहकार्य आसता सो असंच फुडें काम चलपाचें आनी तेचे कडेन मागता की हांगासरले सुद्दां जे कितें आसता कार्य कितें सो तेन्ना कसो इन्वॉल्वमेंट आसा तसो तेणें फुडें दवरपाचो. भगवान श्री रामाच्या कृपा आशिर्वादान आयज आमच्या रितेश वारकणकराक जे आयज पद मेळिल्लें आसा सरपंच पदाचे ते आमी गोवा हिंदू युवा शक्ती तशेंच आमी स्वराज गोमंतका तर्फे तेजें खूब खूब अभिनंदन करता आणि अशेंच ताका शुभेच्छा दिता की अशेंच तेणी आमच्या लोकां खातीर खूब मोठें कार्य करचें. आणि जे मनीस जेन्ना व्हडलो जाता की जेन्ना तेजें कार्य व्हडलें आसता तेन्ना मनीस व्हडलो जाता. आणि अशेंच जे तेजी फूल फॅमिली आमी पळयता की हिंदू कार्याक म्हणा की समाज कार्याक म्हणून सदांच ती एक पावल तेजे फुडें आसता. आणि गेले म्हाका दिसता 2 टर्म जाले ते आमचो पंचायतीन तो मेंबर म्हणून आसा. पण आयज तेजें स्वप्न पूर्ण जाल्लें आसा की एक सरपंच पदार तो पावलो आसा. हांव देवा कडेन मागता, श्री रामाच्या चरणा कडेन मागता की ताका अशी भरगस्त उंची दिवची आणि तो बऱ्या व्हडल्या पदार पावचो अशी हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता आणि म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. जय